Welcome back to Goa News. The Penne Democratic Movement will field candidates in all 4 district panchayat constituencies of Pannem Taluka, announced convener Advocate Amit Sawant and Prashant Naik during a press conference. तमाम पेडणे वासियांक आम्ही कळू इच्छिता म्हणटा तशें की येणारी जी जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा त्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीक ह्या चळवळीचो मोठो वांटो आसतलो आणि ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान जे 4 जिल्हा पंचायत मतदारसंघ आसात मोर्जी जिल्हा पंचायत, हरमल जिल्हा पंचायत, तोरशे जिल्हा पंचायत आणि धारगळ जिल्हा पंचायत ह्या 4ही मतदारसंघात ह्या पेडणे डेमोक्रेटिक मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान पेडणे लोकशाही चळवळीच्या माध्यमांतल्यान उमेदवार उबे करपाचो आमचो निश्चय आसा, आमचो निर्णय आसा। हो मुवमेंट आज पासून पेडणे तालुक्यांतल्या तमाम गांवांनी वाड्याचेर सुरू जातलो। आमी प्रत्यक्ष वचून आणि आमची जी टीम आसा जी गेले कितलेशेच दीस ह्या संपूर्ण तालुक्यांत जे 4 मतदारसंघ येतात जिल्हा पंचायत तेचो रिव्ह्यू घेता, निहाळ घेता आणि आयज आमी ही घोशणा करता की हो मुवमेंट आज पासून आयच्या शुभ अशा दिसा आमी सुरवात करता। आमचो संकल्प इतलोच आसा की पेडणे तालुक्यांत जे वेगवेगळे विशय आसात ते विशय सगळ्यात पयली म्हणजे हायलायट करा, कित्याक आज पर्यंत वेळोवेळी फक्त पेडणेकारांक जी वेगवेगळ्या सरकारांनी जी आश्वासनां जी दिल्लेली आसात ते आश्वासनां फक्त हवेतच विरगळून गेली, कित्याक तर एक मुवमेंट भक्कम मुवमेंट पेडण्यान उबो रावंक तो उबो करपाचो आमचो प्रयत्न इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट खंयच्याय पेडणे तालुक्यांतल्या नागरिकांक ह्या मुवमेंटान सहभागी जावपाची इच्छा आकांक्षा आसा जाल्यार तेंचे मोस्ट वेलकम। कोणूय हे पेडण्याचे मुवमेंट पेडण्याची स्वतंत्र शक्ती निर्माण करच्या खातीर हे मुवमेंट सुरू जाता आणि ह्या मुवमेंटान पेडणेकारांनी आमकां सहकार्य करपाचें अशी आमी पेडणेकारां कडेन विनंती करता। गेली 6 म्हयने आमी प्रत्येक पेडणे तालुक्यांतल्या तळागाळांत म्हणटात तशें प्रत्येक गांवांनी एक अशी भेट दिवन प्रत्येक जो नागरीक आसा, मागीर तो ज्येष्ठ नागरीक आसूं, महिला आसूं किंवा आमचे जे तरणाटे आसा त्यांच्या पर्यंत एक विचारपूस करून तेंची कितें भावना आसा, तेंचे कितें विचार आसा आनी तेंची कितें समस्या आसा हे सगळें जाणून आयज त्या आमच्या पेडणे तालुक्यांतल्या जे नागरिकांची जी एक मागणी की आयज खंय तरी आमी लोकप्रतिनिधी मागीर ते खंयचे आमदार आसूं किंवा झेडपी आसूं किंवा पंच आसूं सरपंच आसूं आमी जे निवडून हाडटा आयज खंय तरी तेंचो आवाज खंयच्याय तरी एक पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ती खंय तरी दपडलो वता। सो आयज आमच्या पेडणेकारांक लागून एक खंय तरी कोणी तरी फुडाकार घेवपाची गरज आसा। सो प्रत्येक गोष्टीक जेन्ना आमकां म्हयन्याच्या म्हयन्या म्हणटा तशें सरकाराच्या विरुद्ध आमकां आंदोलन करचें पडटा, मागीर तो टॅक्सी वेवसाय आसूं, मागीर कोस्टल आसूं, मागीर MDR आसूं, मागीर तुयें हॉस्पिटल आसूं, हे प्रत्येक गोष्टी आमकां आंदोलन करपाक लागून आमी हे लोकप्रतिनिधी निवडून हाडल्यात। मागीर ते झेडपी आसूं नाल्यार आमदार आसूं, मागीर पंच आसूं सरपंच आसूं, पण आयज आमी गेली कितलो तेंप जालो पळयता जाल्यार आमकां हे आंदोलनूच करचें पडटा। म्हणजे पेडणे तालुका हो आंदोलनूच करपाक लागून आसा आणि इलेक्शनाच्या टायमार फक्त एक मतदार करपाचे आणि मागीर त्याच्या उपरांत 5 वर्सां फक्त आंदोलन करून आपलो हक्क सरकारा कडेन मागणी करची आणि तोय बी सारको पुरेपूर मेळना। सो आयज पेडणे डेमोक्रेटीक जो मुवमेंट आयज आमी आयच्या दिसाचो हो सुरवात करता। हो एक आमी हांगा दोगूय बसल्यात, एडवोकेट अमित सावंत आणि हांव बसला, पण हेच्या फाटल्यान असंख्य संख्या आसा हे पेडणे तालुक्यांतली आणि जायते हांगासर युवा शक्ती आमच्या बरोबर आसा। तेंच्यांनी एक आमकां एक आमचे ज्येष्ठ नागरीक आसा तेंचो एक आमकां सल्लो आसा, तेंकां तेंचो एक आशिर्वाद आसा आणि त्या ह्या आशिर्वादान आमी आयज आमचे
पेडण्याची देवी भगवती आसा, मांद्र्याची भगवती आसा, यांच्या कृपा दृश्टीन कृपा आशिर्वादान आमी आयज फुडें सरलेले आसात। आणि आयज जो ही चळवळ जी आसा हे आमच्या गोर गरिबांक न्याय दिवपाक लागून